आज तुम्ही रिवण पंचायतीचे सगळे विलेजर्स आसा हे सांगे PWD वॉटर सप्लाय जे डिपार्टमेंट जे हांगसर येयल्ले म्हणजे तुम्ही कित्याक लागून येयल्ले आमकां कळटलें? रिवण वाठारा भितर म्हणजे जांबावले मळ आनी बाकीच्या रिवणा खुबशा ग्रुप हितून भितर जी बील फक्त 88 आशिल्ले 3 म्हयन्याचे आनी आतां पॅन्डेमीक जावन तेजे 15 दीस वाडले, फक्त 15 दीस म्हणजे 188 जाले दीस. जे पयले आशिल्ले 133 आतां 188 बील 133 बिलाचे आशिल्ले ते फक्त 88 युनिट्स आशिल्ले आनी आतां 188 जे धाडलां ते जवळ जवळ 450 युनिटाची बिलां धाडल्या. म्हणटकीर आयदर एक तर तो मिटर जो आसता तो फॉल्टी आसपाक जाय ना जाल्यार मिटर रिडरा कडल्यान खंय तरी. पूण एकूच न्ही, खूब जाणांचेर जाल्ले आसा. 80% लोकांची अशी बिलां येयल्ली आसा. तेन्ना आमी आयज तेंचे कडेन विनंती करपाक येयल्ले की हेजेर कितें तरी हेल्थी डिस्कशन जावचें आनी ह्या प्रॉब्लेमाचो सोल्युशन म्हणून म्हाका आमी येयल्ले. पूण आमचे बॅड लकान म्हणपाक जाता की आयज येईक आमी फोन मारला, येई आसा पूण तो डिविजनान आसा आनी जेई जो आसा कन्सर्न तो लिवेर आसा आनी तेणे फोनार तेजे कडेन उलयलें. तेणें सांगलां सोमाराक आमी डिस्कशन करया. फक्त एकूच प्रॉब्लेम आसा की सोमार दीस ह्या बील भरपाची लास्ट डेट आसा आनी 8,000, 5,000, 6,000, 4,000 अशी बिलां कॉमन मॅनाक एक बरोबर भरपाची सारकी अशी ना. तेन्ना आमी फोनाचेर सुद्दां सांगलां की तुमचो जो कितें प्रॉब्लेम आसा तो आनी 15 दीस एक्सटेंड करा. 15 दीस बील वाडोवपाक डेट वाडयात आनी त्या 15 दिसा भितर तुमी कोणाक 150च्यान वयर जे युनिट येयल्यात तेंचे मिटर चेक करा. कितें फॉल्ट आसा तो तांकां सांगा. ना जाल्यार कितें जातलें, हें अशेंच उरता. आज बील भरलें मुखार तें वाडत रावतलें. जरी कारण आमची सारकी मनीस किंवा जे मनशांक मिटर म्हणटा तो खबरच ना. आमी फॉल्टी आसता तो विचारता आमकां मिटर तुमचो फॉल्टी आसता. आमी तशी मिटर फॉल्टी आमी सांगूंक शकना कारण आमी तितूंतले जाणकार न्ही. आमी तितूंतले जाणकार म्हणटा आमकां खबर ना. म्हणजे आमी तांकां रिक्वेस्ट केला फोनाचेर की तुमी येया 15 दिसां भितर तुमी मिटर चेक करा 150च्या वयर जाल्यार. जर मिटर सारको ना जाल्यार तो मिटर चेंज करा आनी बील आमकां परतून दियात. कारण एक 460 युनिट्स म्हणटा ताका कितलेशे क्युबिक मिटर जाल्यार जो वापरपाक शकना मनीस. एकूच घरां एकटीच मनीस रावता ताका 600 युनिट येयल्या. एक मनीस 600 युनिट म्हणजे इतली क्युबिक मिटर उदक आसतलें तें शक्यच ना न्ही. कितली म्हणून वापरतलो उदक आनी तें पावसा दिसांनी इतलें उदक वापरना. म्हणटकीर हें खंय तरी फॉल्ट आसा आनी हो फॉल्ट एकूच न्ही, खूब कडेन जाला. 80% लोकांचो अशीच बिलांचो प्रॉब्लेम जाल्लो. म्हळ्यार तुमच्या वाठारांत चडशे लोकांक मॅक्झिमम लोकांक बील वाडोवन येयल्या. युनिट्स वाडल्यात, बील वाडोवन येयलें म्हणटा कारण युनिट्स वाडल्या त्या युनिट्सा प्रमाणे रेट सारको आसा. पूण युनिट्साचो प्रॉब्लेम आसा कारण युनिट्स इतली येवंकूच शकना पावसा तेंपार. कारण पावसाक उदक कमी लागता मनशाक. म्हणजे अशी जरी म्हणटा कोण म्हणटा भायर एक्चुली झाडां बिडां शिंपपाक मेळना. पूण जरी झाडां शिंपली जाल्यार सुद्दां पावसाक काय कोण झाडां शिंपना. कितें तरी प्रॉब्लेम आसतलो. जो प्रॉब्लेम डिपार्टमेंटान सॉल्व करपाक पडटलो, जो प्रॉब्लेम आमी सॉल्व करपाक शकना. काही जाणांनी अशें तर आमकां खबर आसा की 4-4 म्हयने हे येवंकूच ना. 5 म्हयने जे पळय फेब्रुवारी मिटर रिडर येयल्ले ते मदीं येवंकूच ना. तरी सुद्दां तेंचे पयलीं मिटर बील येयल्या. मागीर ती कशी बील येयली? हेजो सगळो सोल्युशन आमकां आमी झगडी वाद मोर्चा घेवन येयला. आमकां तेजें सोल्युशन आसा. आमकां कितें आसा आमी सोल्युशना खातीर येयले. आमी कोणा कडेन झगडपाक येना. आमी बरें थंड भशेन. पूण तुमी डिस्कशन म्हणून करपाक येयल्ले सगळे. आमी खरें म्हळ्यार सारकें डिस्कशन जर जाल्लें आनी डिस्कशनाचें जर सोल्युशन मेळटा कांयच प्रॉब्लेम ना. आनी आमकांय दिसता तशेंच जावं न्ही. आमकां तें मोठो बोवाळ करून हें करपाना. शेवटाक कितें जाता प्रॉब्लेम सॉल्व करपाचो आमकां म्हत्वाचें. आनी हो प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक हांव उदयच्यान आमी तांकां नाल्यार सगळ्या माजी आमदार, आतांचो आमदार, तेजे पयलींचे आमदार जर आसा तेंच्यांनी सगळ्यांनी एकटेन येवपाक जाय. आतां कोण तरी झेडपी बिडपी येयल्यात तेंच्यांनी येवपाक जाय. मागीर जे झेडपीक पडल्यात तेंच्यांनी मुखार सरपाक जाय. पंच आसले सरपंच तेंच्यांनी सगळ्यांनी मुखार येवन हो प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक जाय. कशें आसता प्रत्येकाक आमी दोश दिवन उपेग ना. प्रत्येकान आपलें सोल्युशन घेवन मुखार येवपाक जाय जाल्यारच हे प्रॉब्लेम सॉल्व जातले. प्रत्येक वाठारांतले जर प्रत्येक पंचान सरपंचान जर हे प्रॉब्लेम हाडून जर सॉल्व करत जाल्यार प्रत्येकाचे प्रॉब्लेम सॉल्व जातले. तेच लागून आमी तेजे कडेन टायम मागला. तेंच्यांनी सोमाराक दिला पूण सोमाराक लास्ट डेट आसा आनी आमी देवा कडेन मागता की ह्या सोमारा हेजें सोल्युशन येवं. सद्या सणाचे दीस आसात, क्रिसमस आसा, मागीर धालो आसतल्यो, मागीर बाकीचेय दीस खूब कितें आसता. कारण 31st म्हळ्यार लोकांनी कार्यक्रम घरा कडेन खूब आसता. जरी पॅन्डेमीक जाल्यार घरांतल्या घरांत कार्यक्रम जाता. क्रिसमस म्हणटा तो सगळ्या कडेन जातलो. त्या दिसांनी कोणाकय उदकाची कमी जावपाक जायना. कारण आमी मळार खूब अशे प्रॉब्लेम आसा. पयलीं फाटीं आमी आमच्या टॉनी बाबान बी सगळ्यांनी इश्यू एक रेज केलो की ते उदकाचो प्रॉब्लेम आसा. जे उदक प्रेशर येना थंय
दियामाल्टो जांबोलो म्हळ्यार 4-5 कडेन 4 वर्सां जालीं उदकाची पायपलायन फुटिल्ली आसा पूण तेजेर कोणाचें लक्ष ना. अजून रिपेर करूना ना उदक अजून तुमी गेले जाल्यार अजूनय कळना की रस्त्या भितरल्यान उदक येता तें प्रेशर आमकां खबर ना कारण आमकां ती हय आमकां खबर ना कित्याक लागून तें फुटलां कित्याक कारण खंयची लायन फुटल्या पूण तो प्रेशर एखाद्या वेळार तेजोय जावं शकता पूण कोणूच तेजेर लक्ष दिना. डेली रातची 10 मळार एरिये भितर उदक आसना मागीर हेजेर कोणी तरी गांभीर्यान लक्ष दिवपाची गरज आसा. डिपार्टमेंटान लक्ष दिवपाक जाय आनी डिपार्टमेंटान हो प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक जाय. शेवटाक कितें आसा आमी जे कोण आसात ते गव्हर्मेंट सर्वंट ते पब्लीक सर्वंट आसा लोकांची सर्वंट आसा तेन्ना ते मनान धरून मातशें लोकांचें कामां करची. जे कोण निवडून येयल्यात तेंच्यांनी लक्ष दवरपाचें सरकारांनी लक्ष दवरचें आनी कन्सर्न मिनिस्टरांनी हांव मिनिस्टराक पर्सनली वचून मेळून हें सगळें सांगतलो कारण आमकां शेवटाक आमकां 15 दीस कमीत कमी हें सगळें मिटर आमकां चेंज करून जर सारकें ना जाल्यार करपाक पडटलें कारण इतली बिलां भरपाक शक्य ना. आमची अशी थोडे लोक आसात जे डेली वेजीसार काम वतात तांकां 4-5 हजाराची बील येना की तेंचे खातीर जर खरेंच जर तेंच्यांनी वापरलें ना जाल्यार तांकां 2 वर्साचें एक्शन 2 वर्सां भितर ताणें हळू करून भरपाचें कारण 4-5 म्हयन्यां भितर तांकां 5 हजाराची 8 हजाराची बील भरपाक शक्य ना. म्हळ्यार जशी ती इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान जी स्कीम एक काडल्या लोकांक बील भरपा लागून तशी जर हेणी PWD वॉटर सप्लायन जर काडली जाल्यार भरपूर बऱ्या पडटा अशें तुमकां दिसता कशें दिसता? सामकें वेल एंड गूड. आमकां कितें आसा शेवटाक लोकांच्या सद्या पेंडांतल्यान हरशीत लोक त्रासान पडले आसात. तकलेर हरशीत प्रत्येकाले कामां आसा खूब जाण आसात जे भायर कामां आसतले तेय गांवांत आसा तेंच्याय तकलेन विचार आसा की मुखार कितें जातलें अजून तेंकांय क्वेश्चन मार्क आसा वचपाचें काय ना. थोडे तो लोकांनी धंदे सुरू केल्ले आसा तेंच्यांनी थंय पयशे घातिल्ले आसा तेन्ना कोणाक त्रास करनासतना बरे भशेन एक सोल्युशन काडून जशी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान घालता तशें जर केलें जाल्यार सगळ्यांत वेल एंड गूड. पूण ताचो पिरियड वाडोवन दिवचो कारण बर्डन कोणाचेर दिवचें न्ही. विदावट बर्डन सगळ्यांक सोल्युशन मातशें दिवचें. पूण अशें बी आयकूं येलां की डिपार्टमेंट जे आसा तेणी खंय म्हळ्यार गव्हर्मेंटान जी रेट जी आसा ही मिटर जी रेट फाटल्यान जी रेट आसा आनी युनिटा फाटल्यान जी रेट आसा ही सगळी रेट वाडयल्या. सध्या पॅन्डेमीक चालू आसा लोकांक सध्या पयशांची सध्या कमतरता आसा तेन्ना हे टायमार ही रेट वाडोवप ही तुमकां कशें दिसता? रेट वाडयल्या तेजे एक आसा त्या रेटीचेर आनी तेजोय काडून घातला 3.50 रेट आसा पूण ही जी बील येयल्या ती 3.50ची बील येवना. मुद्दोच तो आसा ही मुद्दो हें आसा ती पयलीं पासून जी रेट वाडयल्ली आसा. हांव कितें म्हणटा जर गव्हर्मेंटान जाता जाल्यार पयलींची रेटीन ह्या 6 म्हयन्या खातीर दिवची आनी मागीर मुखार जर वाडोवपाची गरज जाल्यार वाडोवची कारण सद्याचे परिस्थिती लोकां कडेन खूब पयशे म्हणजे पयशे तशे भोंवपाक लोकां कडेन सगळ्या कडेन ना. म्हणजे तुमकां कितें दिसता की डॉमेस्टीक जे कनेक्शन आसा हेंका तरी रेट कमी दवरचे अशें तुमकां दिसना? न्ही डॉमेस्टीक कमी करची. आमी कितें म्हणटा तो विशय एक्चुली वेगळो आसा. कमी करपाची वाडोवपाचो हो विशय वेगळो आसा. आमकां सोल्युशन ज्या विशयाचो जाय ऑलरेडी ज्यांच्या हातान बिल पडल्या तेंच्यांनी कितें करपाचें तेंकां कितें तरी पयलीं सोल्युशन दिवपाक जाय. तें वाडोवपाचें कमी करपाचें तेका फाल्यां तो शॉप सूट केलो जाल्यार आतां जी बिलां आसा ती तर भरपाकच जाय न्ही. फाल्यां जर गव्हर्मेंटान काय काडलो तो वाडयना आशिल्ली तेच रेट दवरली पूण ही बील भरपाची कशी ह्या बिलांचें पयलीं सोल्युशन काडपाक जाय. तेजे नंतर म्हाकाय दिसता खूब म्हणजे ज्या पद्दतीन उदकाचो जो सोल्युशन आसा तें मातशें करचें आनी पयशे जर जाता गव्हर्मेंटा कडेन आमी म्हणजे आमी मिनिस्टरां मेळून सांगतलोय बी की मातशें बिलांचेर मातशें लक्ष दवरचें आनी जाता जाल्यार कमी करचें कोणाचें बर्डन दवरचें ना. आम्ही जरा म्हणले की